तो नमस्कार सगळ्यांक। हांव आसा सारको गांधीनगर आनी गांधीनगर येता हे सावड्ड्या पंचायत एरियेक। फाटीं हांवें हांगसरल्यान एक व्हिडिओ करून PWDक धाडलेलो, जो आमचो AE आसा हेमंत सर, ताका धाडलेलो। आनी मुखार एक कडेन जे टन आसा त्या टनाचेर उदक भरून उरतालें, ते दोनूय व्हिडिओज हांवें करून ताका धाडलेले। आनी तेणी म्हाका सांगलें आमी बेगिना बेगीन हेजी खळी पडल्या, ही आडवी खळी आतां तुमकां ही फाटल्यान दिसता, ही जी आसा ही आपूण जाता तितले बेगीन ते पुरोवन घेता म्हूण सांगलें। सो सकाळीं हांवें ताका परत कॉन्टेक्ट केलो। सो ते आयज तेणें सांगलें म्हाका की आपूण लेबर धाडून आयचे आयज तें करून घेता, कित्याक ही खळी जी आसा ही खूब वाडलेली। सो हो आतां व्हिडिओ करपाचो कारण इतलेंच की हांव दोनूय दाखयतां, जें काम जावना जावं खंय कितें प्रॉब्लेम आसल्यार तेवूय दाखयता। जेन्ना ऑफिसरांनी येवन काम करून घेतकीरय दोनूय व्हिडिओ हांव दाखयतां। सो हांव हेमंत सराक, जो आमचो PWDचो AE आसा, तो रोडसा पडटा हो PWD रोड, तेन्ना तेणी जो कितेंय काम आसल्यार दाखयलें जाल्यार तो रोखडोच तें काम करून घेता। सो सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार इतलोच की आमी जावन तांकां कामां कितें आसा, खंय कितें प्रॉब्लेम आसा, हें आमी तांकां दाखोवन दिवपाक जाय, तेन्नाच खंय तरी कामां जातलें। सो आमी येता वयता, लोक त्रास काडटात, पूण सांगपाक वचना। जे सांगपी मनीस आसा ते सुद्दां केन्नाच तांकां तेंचे मेरेन कळयनात की बाबा हांगा असो प्रॉब्लेम आसा म्हणून। तांकां अशें दिसता की आमी कित्याक सांगू, आमचें तें काम न्हू अशें दिसता। सो आयज लोक सुद्दां उमेदीर आसा, कित्याक जे हांगसर येवन जेन्ना ही देवणी जाल्ले कारणान मोठी ट्रेंच जाल्ली आनी खुबशे लोकांक हांगसर त्रास जाताले, 4 व्हिलर तशेंच 2 व्हिलर सगल्यांकच हांगसर त्रास जाताले। आनी एक्सिडंट जावपाचे एक मोठे चान्सीस आसले हांगसर, ते आयज खंय तरी हेंच्यांनी जो PWD जो आमचो AE आसा हेमंत सर, तेणें हें जें काम आसा हें खूब बरे पैकी करून घेतलेलें आसा। सो परत एकदां हांव आमच्या जे ह्या वाठारांतले लोक, सावड्ड्या, गांधीनगर तशेंच आंबेउदक, काल्या, दाबाळ, हे सगळे हे सायडीन जे लोक वयता तितल्या लोकांचे वतीन हांव हेमंत सराचें देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुवें खूब एफर्ट्स घेवन हें काम बेगिना बेगीन केल्लें आसा। आनी जे लोकांक जी सुविधा बरी, एक निवळ रोड हें तुवें करून दिल्लो आसा। सो हांव तुमकां परत एकदां दाखयतां PWDन आयज कितलें बरें काम केल्लें आसा तें। सो हें जें आसा हांगा खूब गाडयो उसळटाल्यो, वयल्यान देवणेर सावन गाडी येवन स्पिडीन येवन हांगसर उसळताल्यो आनी हांगसर आडवी ट्रेंच जाल्ली। सो हेणें जें आसा आयज PWDच्यान येवन हें काम केल्लें आसा हांगसर। सो म्हाजी आनीक ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान एक रिक्वेस्ट करूंक सोदता, जे आमचे जेंकां लोकांनी लिडर म्हणून सारके चूज करून काडलेले आसा, ते कोण ते सांगपाची सुद्दां गरज ना। ह्या वाटेन येता वयता जाल्यार तेंच्यांनी सुद्दां हांगा कितें प्रॉब्लेम आसले हायलायट करपाक जायो, डिपार्टमेंटा मेरेन पावोवपाक जायो। सो हें खंय तरी जायना म्हणून ही कामां जीं आसा ही कामां जायनासतना उरता। डिपार्टमेंटाची चूक ना, खंयचेंय डिपार्टमेंट आसतलें, रोड म्हणटगीर PWDक लागता, पूण तांकां जेन्ना आमी कळयतले तेन्नाच तांकां इश्यू कितें आहा तो कळटलो आनी तेन्ना ते रोखडेच येवन काम करतले। सगळे ओगी रावले जाल्यार हें काम जावचें ना। सो सगल्यांक एक विनंती आहा की तुमचे मेरेन समज कितें प्रॉब्लेम आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटी आयकना जाल्यार तुमी आमकां कळोवंक शकता। फटाफट व्हिडिओ घालून ते खंयच्या डिपार्टमेंटाक पडटा ताका धाडून तें काम करून घेवपाक मेळटा।